तुझी एक एक फेल्युअर लव्ह स्टोरी असा सत कितें पटी सत सत कितें म्हळ्यार आमी ल्हान आसतना आमकां खेळूंक कांय ना फाटल्यान गादे आसले. नहीं नहीं एक मिनिट बरी आता ती लव्ह स्टोरी पयलींची जायसबाई गुत्ता गी ಗೊತ್ತಾ ತೊಂದರೆ ना आमच्या घरा फाटल्यान गादे आसले आनी एक इटालियन पाद्री फादर एंजेलिटो म्हणून तो आतां रोशनी निलयांत आयडा म्हणून एकली रोड्रिगस आयडा रोड्रिगस म्हज्या इश्टाची भयण तांकां पुरा काणून सांजेर येतलो. ताणें येताना आमी ताच्या फाटल्यान दोनचे आसले ते पळय पिरलूक फुंकून येता ताच्या फाटल्यान. सो आमी राखताले सद्दां फादर एंजेलिटो केदोळ येता म्हणून. फादर एंजेलिटो कालें करतालो शीद आमकां गद्याक आपण व्हरतालो आनी बरेंशें बसयतालो आनी मागीर कोणी गायन करतात कोणी नाचतात जाल्यार तांकां आपयतालो. हांव गायनान नाचांत मुखार रावलो आनी त्या हातूंत त्या सुत्तुरांत म्हजें एक शेजारन भुरगें सोबीत आसलें तशें धाकटी प्राय न्ही मोगार पडलो. तुका कितले 18 वर्सांगे ना तशें न्ही ल्हान कोण ना ताच्या ल्हान जस्ट Adolescence. टीनेज वय. त्या वेळार जॉयस आनी हांगा रावताली जिप्पू रावताली. जॉयसाचें घर अजुनूय जिप्पूच आसा कंपाउंड भितर तुगे वय वय समा जिप्पू क्लबाच्या फाटल्यान तांचें घर. तशें मोगार पडलो. मोग म्हळ्यार त्या काळाचो कोलो मोग तो आतां तोलो मोग पळोवंक मेळना. ताचें घर आतां जाल्यार म्हज्या घरान निमाणी गुंडी करताय न्ही तूं वय वय थंय तूं उजव्याक आसा ताचें घर तें पोरनें घर थंय रावताली ती. ताका पळोवच्या खातीर हांव कांय दिसाक 15 रावंड मारतालो. बरें वॉकिंग जातलें वॉकिंग कर्म तें दिसांतले देदेसपर. ताणें तो मोग दाखोवना म्हज्या थंय. मागीर निमाणें हांव बांगलादेश कॅम्पांनी एक स्वयंसेवक जावन येताना त्या वेळार ताणें पटलून धरून एक रडलें आसा तितलेंच. ते म्हणसर इट्स वन सायडेड कित्याक म्हळ्यार ताची आवय आनी बारी स्ट्रिक्ट आसली. स्ट्रिक्ट म्हळ्यार काल्याक म्हळ्यार दुबळ्यां कडेन संबंद दवरूं नजो म्हणून. ती इल्ली अनुकूल आसली गे ना बा बेश्टें मोतींत आतां तेंच दुबळ्या कडेन न्ही म्हणून. देखून हांव दुबळो दिसलो तांकां. आचोरी कांय जायना आनी कालें गच्चे म्हणून काडून ताका ताची एक आंटी हांगा आसली कलकत्ता धाडलो पॅक केलो. आनी कलकत्तांत एक कोणी गोंयकार मेळ्ळो तो कॅनडा आसलो मॅकॅनीक. ताच्या कडेन सैरीक करून काजार करून जालें. जावंक आमी भायर सरले हांगा येतावन उकलवाडीचे म्हणून. हय हय वय हाडटा आले आमी पूण काजार जावन जाल्लें. ताणें म्हाका काजाराच्या दिसागी आदल्या दिसा कोणा एक पत्र बरयलें. त्या वेळार इनलँड लेटर म्हूण हांगा पावताना 4 दीस जातात. 4 दिसां उपरांत लेटर मेळ्ळें. तें पळोवन म्हजे इश्ट पुरो उपराटले या रे म्हणून अडया रे म्हणून. हाडटा आलें हांव एका अंतू पूण काजार जावन जाल्लें आनी कालें करचें म्हणून. सो ती गजाल थंय सोडून म्हजें जिवीत हांवें मुखार केलें. वय ती कश्टाता कित्याक म्हळ्यार ताका ताच्या घोवाक आतां दिश्ट ना आनीन सांबाळीचे दीस आनी रात तशें कश्ट जाता. खंय म्हळ्यार न्ही ती कॅनडा आसा. कॅनडांत आसात. कॅनडा आसा आयिल्लें पोर आयिल्लें
म्हज्या कार्याक आसले हांगा पैगी हो आमी पळयत आसले म्हळ्यार आमकां खबर आसना अरे बाबा त्यारी सांगू नाही गजाल पळय दुसऱ्याच्या कश्टान तुमी संतोष पळा जाय ते जाऊ दे तसे पूण ताच्या उपरांत तुजे थंय आसलो मुखेली केदें जालां भायर आयलो अरे बाब म्हळ्यार बँकाची नोकरी सुरू केली थंय पूण एक हाका तुजी जिणी वाचतना तुका आतां इतल्या वर्सां पळयतना एक बघता जाल्यार म्हळ्यार तो सैमातावन झुजारी आसलो त्या विशयान कांय दुबावचो ना म्हळ्यार ते झुजारी जावंक कारण आसा बारा सांग बरो अस्मिताय म्हळ्यार तुज्या सगळ्या चरित्रेंत एक सिंगल पॉयंट हांवें काडचो जाल्यार सगळी जिणी बर तुज्या आयडेंटिटी अस्मिताये खातीर तूं झुजरलो व्यक्ती म्हणल्यार स्पश्ट तातूंत कांय म्हाका दुबावचो ना म्हळ्यार थंय 2 तिशींतावन इशीन येताना म्हळ्यार संवसार भर खंयसर मतांतरां जालें आनी तें कन्वर्टरपण जालां आमी मस्तपटी म्हणटा कन्वर्टर जालें बरें जालें आमी क्रिस्तांव आत्मे साल्वार केले साल्वासांव केलें तें केलें हें केलें त्या विशयान मस्त उलयता तें उलोवंक गेल्यार मस्त कॉन्ट्रोवर्शियल सब्जेक्ट पूण खंयसर मतांतर जालां थंयसर अस्मिताय तांणी होगडायल्या संस्कृतीचें नाश जाला सबार देसवाटी जाल्यात ते आतां घट्ट उलोवंक गेल्यार तुका मार पडचे ना म्हाका मार पडटी हांव केदोळे त्या विशयांत हय उक्त्यान उलोवंक तयार मार खावंक तयार हय कोणी दिता जाल्यार हय पूण दितलो कोणी ना जाय ना हय कित्याक म्हळ्यार हर एकल्याच्या काळजान हांव कितें सांगता पळय तें सत म्हूण आसा सत म्हूण आसा सत म्हूण जाणून जाणान न्ही आनी आमी तसले मार खावंक तयार जाल्यार मात्र समाज मुखार वचत सोड न्हू नाजाल्यार कश्टांची गजाल बँकांत जेन्ना तुवें बँकार जावन आसतालोय म्हाका आतां आयल्या वर म्हजे इश्ट आमी अशें उलयतना फाटल्या दिसांनी हांव आरोल आनी प्रकारान उलयतना अशें म्हणून आरोल म्हणून आहलो एरीक बाब बँकांत आसलो जाल्यार GM जावन रिटायर्ड जाता आसलो वय GM जाता आसलो की तुका MD जाता आसलोय गुर्तना पूण तसले एक काय म्हणटात कम्फर्टेबल झोनांतले एक भद्रती आसली नोकरी सोडून भायर येचे जाल्यार ना कित्याक म्हळ्यार म्हाका केदाळाय ती बदलती म्हूण बगूं ना आनी हातूंत रावाजे आसाजे पयशे करीचे घर बांदीचे कारखान्याचे तें परत कांयच ना म्हज्या मतीन आनी ताका बरो विरोध कळ्ळें न्ही म्हज्या भितर तूं म्हणच्या पयलें एक कम्युनिस्ट आसा तो कम्युनिस्ट म्हाका मस्त प्रेरण दिता हांव ल्हानतावन तांबडो बोवटो म्हळ्यार म्हाका बारी खुशी आतां जाल्यार ही स्वच्छ हांवें ह्या पुरा बोवट्या मदें तांबडो म्हणी दिसता गे म्हणून तांबडे पुरा न्हिदून पडल्यात राग येता म्हाका आतां तांक नानांतल्यार हांव देंव तो ह्या तांबडो तांबडो बावटो घेवन ती उर्बा आसा म्हाका आजुनी देखून ती उर्बा आदीं तो नासली आतां कॉलेजींत आसतना मस्त गजाली जाल्यात फुडारपण दिसूंक एक वेळेर तुका आतां पावस आयल्यार DC रजा दिता आदीं पावस आयल्यार आमी मागोरखणेचे आहले प्रिंसिपला कडेन आमी 3ऱ्या माळयेंत आसल्या शिकताल्या एक दीस सकाळी बरो पावस आयलो सकडांनी म्हळें रेन हॉलिडे इसारया म्हणून जायत म्हळें सो सकडां परस मुखार हांव वी वॉन्ट हॉलिडे वी वॉन्ट म्हणून हांव हॉलिडे म्हणून ते सगळे म्हजे क्लासमेट परत हांव अनसोलून आयलें सकयल येताना प्रिंसिपल मुखार हांवें वी वॉन्ट म्हळें एक क्लासूय दमना कोणी ना फाटल्यान हें म्हणटा तूं LOC सान गे वय वय एक क्लासूय दमना पळयतना कोणी नात जालें प्रिंसिपल म्हाका पळोवन हांसा लागलो आनी ओके हॉलिडे म्हणलो जालें मागीर आमच्या क्लासींत एक गजाल घडली आमकां 2 जाण लेक्चरर आसले एक डिमेल्लो म्हणून
एक देवेंद्रन म्हणून तो इंग्लीश शिकयतालो, डिमेल आमकां कॉमर्स शिकयतालो. दोगी आमकां हेंक शिकयता गाळी येडटाले. देखून एक दीस धरलो हांवें तांकां. हां वय वय. हय. आनी म्हळें तुमी आमकां शिकोवंक गेल्यात की गाळी शिकोवंक गेल्यात की म्हणून. एक फावटीच्या तण पडलो तो देवेंद्रन. मागीर म्हणलो हांव शिकयना म्हणलो. बसलो. ताचें आयकून वो 2 पारां डिमेल्लो आयलो पयल्या हाका. आनी भुरगे फार्मार आहले म्हणून आमी वयल्या टॉप माळयेर आहले न्ही. आमच्यान थोडे बॉडी बिल्डर आहले. एक फावटीच्या डब्बू गेल्यार सगळें बिल्डींग हालताले तशें दोगा तेगांनी तें मारूंक सुरू केलें. हू इज दॅट बास्टर्ड 7 months प्रोडक्ट म्हणलो. ओ. आनी म्हाका पळोवंक लागलो. इज देर एनी वन चॅलेंज मी म्हणून. हांव उरलो ना. कळ्ळें वो टेम्परर आहा. उबो रावलो. आय विल नॉट टीच यू म्हणलो. तशें ताचें बंद पडलें. दुसऱ्या दिसा कॉलेजीक येताना सगळ्या वणदीचेर इंग्लंडान बरयलां देवेंद्रन आनी डिमेल्लो बास्टर्ड्स म्हणून. कळ्ळें न्ही. हांव कॉलेजीक येताना ते रेक्टर आनी प्रिंसिपल पुसतात पुसूंक येता ते. आनी सगळें कॉलेज येवन रावलां भायर पळोवंक. व्हडलो इश्यू जालो. आनी मागीर त्या दिसा वो आयलो प्रिंसिपल क्लासीक आयलो आनी म्हणलो आतां कितें घडलां तें सारकें ना. इट इज माय रेस्पॉन्सिबिलिटी टू रिपेर इट. कोण पाद्रा गे प्रिंसिपल? फादर एलेफ्रस्की नाम म्हणून. ताका ड्राकुला म्हणून नांव आसलें आनी ड्राकुला म्हणून बोब जाताले तो येता. तो म्हणलो हें सारकें ना. बट इट्स माय रेस्पॉन्सिबिलिटी. आय कॅनॉट सीट क्वायट. सो यू डू वन थिंग. लेट मी नो द नेम ऑफ द पर्सन हू हॅज डन दीस. तांणी ड्राकुला म्हणून ताका धोंडायलो म्हणया. मागीर तो गुंतना हांव मुखार गेलो. हांवें म्हणलें अळे जर कोणें हें केलां सारकें करून हांव मानता. पूण हाका कारण कोण? कारण आमचे लेक्चरर्स. पयल्यान तांकां शिक्षा दिया मागीर आमच्या भुरग्यांक शिक्षा दी. देखून कोणेंय नांवां धाडूं नजो म्हळें. आनी धाडटा जाल्यार एका कार्डान सगळ्यांची नांवां घाला म्हळें. सगळ्यांची नांवां घालून धाडा. तांकां कळोवन नजो कोणें कालें कितें म्हणून. तशेंच केलें भुरग्यांनी. एका कार्डांत सगळ्यांची नांवां कोणाक म्हूण सोदताले. म्हाका हांगा एक गजाल उल्लेख करूंक जाय रे बाब. हें जालें म्हळ्यार त्या प्रायर हांव चिंतता कॉलेजीक वच्या प्रायर त्या तरणाटपणाच्या प्रायर भुरग्यांचें तरणाट्यांचें कॉलेज स्टुडंटांचें रावडिजम आनी समस्या या गलाटो तें सहज. पूण म्हाका एक मस्त गरजेची आनी अभिमानाची गजाल कितें म्हळ्यार तें सूख आसलें सूख म्हूण सांगलां तुवें. चूक म्हूण सांगलां म्हळ्यार हें बरयल्लें तें सूख कित्याक म्हूण सांगलां मुस्तफेट जाता घालें म्हळ्यार वय आमी जाल्ली सूख ओपोवन घेवंक तयार आसा न्हू. आनी तें 20-21 वर्सांच्या प्रायाच्या तरणाट्यांनी सूख ओपोवन काण घेवचें म्हळ्यार तांच्या स्वाभिमानाक व्हडलो मार म्हूण चिंतचो काल. त्या वेळार तुवें तें सूख वय सूख जाल्या ती अभिमानाची गजाल. दुसरें त्या सुखी कारण कोण म्हणलें दाखोवन दिलां. ताणें सुरू करनातले जाल्यार तुमी सुरू करनातले ती एक अभिमानाची गजाल. तिसरी कोणाकय तुवें अपराधी स्थानार तुवें बसोवं नाय. दिवंक आसल्या सगळ्यांची नांवां दिवचीं. ह्या गणितांत आमी हे 3 संगती केद्या वेळार आमी फाल्यां म्हणटात फ्रेमाच्या भितर हाडिल्ले जाल्ले संगती हे 3 म्हूण म्हाका भोगता. आनी हे तुज्या जिणेच्या चरित्रांत हांव जेन्ना दखल जावंक जाय जाल्ली संगती मुस्तफेट एरीक बाब मातसो रागिश्ट एंटी एस्टॅब्लिशमेंटाक तो इज ए पर्सन ऑफ एंटी एस्टॅब्लिशमेंट्स. तशें पुरा आयकोंक मेळटना आयकोंक मेळना आमी आयकता मुस्तफेटी आयकोंक मेळटना हे संगती कितले जाणांनी एनालायज केल्यात
म्हणलें एक सवाल केल्या जाल्यार उरोन वता हांव चिंता तुवें करेक्ट जाप दिला हेका वय तितल्या रावना विशय हे लेक्चरर्स मागीर येवनात क्लासीक दोग जाण हांवें पळयलें 3 दिसां उपरांत सीदा प्रिंसिपलाच्या चेंबराक गेलो हांवें सांगलें ताका हळ्या ह्या सगळ्याकी कारण ते दोग जाण तांकां तुवें पयलीं शिक्षा दिवचें मागीर म्हज्या क्लासमेट्सांक शिक्षा दिवंक वचाचें तुवें पूण तुका कोण म्हूण कळचें ना कित्याक म्हणजे सांगिनात सांगचे नात हांवें तांचे कडेन रिक्वेस्ट केला ते जर तर आनी 2 दिसांनी क्लासीक येना जाल्यार हांव युनिवर्सिटीक कंप्लेंट दितां आमी आयल्यान शिकोवंक ते शिकयना जाल्यार कित्याक म्हणटा तांणी युनिवर्सिटीक समजयचें तितलें म्हणटना वो गळ्ळो कोण प्रिंसिपल हय म्हणून ताची गरज ना उलयता तांचे कडेन ते येतले म्हणून तशे 2 दिसांनी आयले ते पाटी बिकॉज भुरगे फॉर्मार आहले आनी त्या देखून ते जाल्यार तांणी ते हाचेर व्हरूं ना भायर व्हरूं ना म्हणल्यार वातावरण नितळ्ळें नितळ्ळें पूण बडलालच्या गलाटान काल जालें म्हळ्यार सुरू केल्लें आमी हांगा एलोशियस कॉलेजीन जीव बलिदान दिलो एका गव्हर्मेंट कॉलेजीच्या भुरग्यांक तांणी तें टेकअप केलें तशें थंय गलाटो जालो पुलिसांनी फायर केलें तांचो एकलो भुरगो सरलो आतां भुरगो सरलो म्हणटना आमची जबाबदारी न्ही तांकां हें करचें हांवें प्रयत्न केले आमी सकाळां मेळया सांजेर गव्हर्मेंट कॉलेजीच्या फाटल्यान मेळया म्हूण सांगलें पूण कोणी आयले ना भियेले पुरा ताका शूट केलो आमकांय शूट करतीत म्हणून तशें तें तो विशय थंयच उरलो इतलें पुरो जावन तुका एक सांगता वर्स अखेरेक म्हाका सर्टिफिकेट दितना कॉन्डक्ट बॅड म्हणून दिलें नमस्कार बरें जालें म्हजी काणी सांगते हांव एक बाबाची काणी आयकोंक आयला आमी तूं ये बस चल बस हांगा ये ऐसान बस हय बॅड कॉन्डक्ट म्हणून दिलें गेलो म्हणून सिदो हांवें म्हळें कॉलेजीक हांवें कितल्या संगतींनी रिप्रेझेंट केलां तुमच्या एज्युकेशन कॉम्पिटिशनांत म्हाका धाडटाले हांव इनाम हाडटालो गायन स्पर्धांत म्हाका धाडटाले हांव इनाम हाडटालो बॅड कॉन्डक्ट असो जाल्यार म्हाका कित्याक धाडटाले तूं हांवें म्हळें कितें समान हांव म्हळें नो I too thought so. We were discussing with the padris, priests, that this is not right म्हणून हांवें रायट न्ही जाल्यार आतां रायट करा म्हळें हांव तुमचे बॅड कॉन्डक्ट सर्टिफिकेट काडून हांगा आतां भायर वचना म्हाका गूड म्हण घाल्ल्या शिवाय हांव वचना म्हळें काले करतात पळया म्हळें नो यू डोंट हॅव टू डू दॅट आय वील करेक्ट इट टुमॉरो अँड टुमॉरो यू कम अँड कलेक्ट इट म्हणून जायत म्हळें सो दुसऱ्या दिसा येताना गूड आसा सो इवन ते गुड एज जाल्यार आमी झगडें करचें पडली म्हळ्यार आमच्या हक्कां खातीर आमी झुजोन वोडन काडून घेवचें म्हणलें तरी परिस्थिती वय आनी तुवें उलयना जाल्यार तुज्या माथ्यार आनी एक पातळ दवरून घालूंक या पांय दवरूंक तयार आसचीच वेवस्था वय न्ही ह्या वेवस्थेंत देखून त्या वर्सा परिक्षेक बसलो घरचीं पाप बेजार करतात म्हणून बसलो चकडांत फेल जालो हांव फेल जावन सोदता न्ही चकडांत फेल जालो मागीर म्हज्या इश्टाक म्हळें हांव म्हणे बसना परतून म्हाका गरज ना हांची सर्टिफिकेट म्हळें गरजच ना वेवस्थेची सर्टिफिकेट ही वेवस्था कली वेवस्था तुजी मेमरी टेस्ट करता शिवाय तुजी बुदवंतकाय खंय टेस्ट करता देखून म्हाका हांची सर्टिफिकेटूच नाका म्हळें हे पुरो गडबडलें म्हजें इश्ट पुरो कित्याक म्हळ्यार सगळ्यां परस हुशार हांव
तांणी मस्त प्रयत्न केले म्हाका समजोवचें, हांव आयकलो ना. मागीर निमाणें फादर JB डिसूजा म्हणून माड्यांतर पाद्री वळखीचो, JB डिसूजा पण पांगलागर गे पंगळाकार, हां गोरोच. वय वय आसा तो आतां हय, वय प्राय जाल्या मस्त प्राय असो वय. सो ताच्या कडेन आपण येलो हम्म, आनी तो म्हणलो एक 3 दीस तुवें रावाचें म्हजे वाटो, हम्म, कळ्ळें न्ही. आनी हांवें सांगलें आयकाचें म्हणलो, हम्म, तें पळया म्हणलें. हम्म, तशें 3 दीस ताचे वाट रावन ताणें मस्त समजोवचें प्रयत्न केलें. APR जा सायबा, तुका एक सर्टिफिकेट म्हणल्यार कितें उणें, हम्म, सर्टिफिकेट जाय आज म्हणून. जायत म्हळें, मागीर APR जालो, पास जालो. पूण ह्या सिस्टमा विरोध त्या वेळार हांव स्पश्ट आसलो. हें सिस्टम सारकें ना आनी तूं मनशाची बुदवंतकाय तपासनात. हांगा खाली तुजी मेमरी, तुजी ज्ञापक शक्ती, ताची म्हाका गरज ना. हम्म, आनी सर्टिफिकेट ना जाल्यार कितें जाता. हांव सर्टिफिकेट नासतना मागीर बँका ऑफिसार वाला आनी सर्टिफिकेट ना म्हज्या कडेन, आजुनूय ना. हम्म. कळ्ळें तुका? हाडूंक वचनाय. हाडूंक वचना बा, हम्म, हाडूंक वचना. हम्म, कित्याक म्हळ्यार म्हजी पातयेणी ती पातयेणी म्हळ्यार हांव त्या विशयांत दृढ आसा. हम्म. अं, बँकाच्या नोकरेंतून मागीर बँकान कितले तें नोकरी केली बाबा? बँकान हांवें 14 वर्सां काम केलां. 14 वर्सां काम केलां. काम म्हळ्यार काम केलां म्हणूंक जायना, हं. 14 वर्सां केलां. 14 वर्सां तूं रोलार आसलो. वय. ते म्हळ्यार त्या वेळार मागीर ट्रेड युनियन एक्टिविटीज इल्ल्यो जोर जाल्यो. तूं क्लरिकल पोस्टांत आसलो की? वय, क्लरिकल. आं, हं, हांवें म्हळ्यार ते प्रमोशनाक प्रयत्नूय करूं ना सोड्या. हं, हं. कित्याक म्हळ्यार म्हाका त्या सिस्टमाचेर पातयेणी ना. हय. मागीर कळ्ळें. हं, देखून 14 वर्सां बँकांत हांव आसलो. पूण त्या 14 वर्सांनी कांय अर्दे दीस हांव चळवळत. चळवळींत आसलो. फादर मुलर्स, चेपो वर्कशॉप, ताच्या उपरांत लेमिना, ताच्या उपरांत पोर्ट, चळवळींतूच आसलो कामागारां वांगडा. हं, म्हाका तातूंत चड ददूसकाय मेळटाली. तूं कांय येना, समाधान ना. ते म्हाका थ्रेट करताले, तुका काडटा आनी म्हणून. हं, तुमी काडा आनी पळया. तशें हांव चॅलेंजार रावलो. हं, तशें पोर्टांत एक व्हडली गजाल जाली. गजाल कशी म्हळ्यार तो अड्ड्यांते आतां खंय आमगूत ना, हं, सरला गी आसा गी. अड्ड्यांते म्हणून एकलो इंटकाचो लिडर आसलो. हं, हं, ताचें कशें म्हळ्यार ते परत बैतावन येतात न्ही कामागार, हं, तांकां थ्रेट करचें, तांचे कलेक्ट करचें, हं, पयशे कलेक्ट करचे. हं, सो हांकां शोशण मॅनेजमेंटाचें आनी चड युनियनाचें. युनियनांत. मस्त जाण आयले म्हजे कडेन. हं, आनी म्हजो एक सांगाती आसलो लॉरेन्स पिंटो, हं, KEBन काम करतालो. हं, तो तांच्या वांगडा फूल टायम म्हणल्यार बरी, फूल टायम म्हळ्यार तेंच KEBच्या रोलांत आसा, पूण तो ताचेर चड ध्यान दितालो. त्या कामागारांनी एक निश्चय केलो, ह्या अड्ड्यांताक आमी न्हिदयचे जाल्यार समा न्हिदयचे हं, हं, म्हणून तांणी एक बॉम्ब करची वेवस्था केली. हं, तशें केरळांतल्यान एक्सपर्टा कडेन येयलो आनी चिलिंबी एका घरा, कामागाराच्या घरा, हं, ते तयार करताले. तयार करतना बस जालो. हं. हँड बॉम्ब. हँड बॉम्ब हं, घालचेत म्हण ताका, हं, काडचोत म्हणून. त्या दिसा हांव कामार आसा, हांगा आसा, बँकार आसा. कळ्ळें न्ही. तो बॉम्ब फुट्टाना पुलीस सोदून आयले म्हाका. हांवें म्हणलें हांव हांगा बँकांत आसा सायब, सकाळीं जावन तुमी म्हाका सोदून आयल्यात. हं, पूण ते कन्विन्स जाले नात, तूं आसा आनी तूं म्हणून. तशें सांजेर येजय म्हणून. खंय? पणंबूर स्टेशनाक येजय म्हणून. हं, काम जाल्या उपरांत येता म्हळें. ताचे पयलें येना, बिलकूल येना म्हळें. तुमी वळून व्हरचें म्हाका म्हळें. सो काम जाता आमचो ते रावले, मागीर गेलो.
म्हज्या नशिबाक एक गांवकार म्हणून एक नवोच सब इन्स्पेक्टर थंय आयिल्लो अपॉयंट जाल्लो गांवकार कोंकणी मनीस तें आसा उत्तर कन्नड आसा आनी एक मिस्टर डिसोजा म्हणून ते हेड कॉन्स्टेबल आसलो तो म्हाका वळखतालो तुका काल्याक आपयलो या हांवें म्हणलें तुज्या वडील वाडी सार म्हळें तुका तुज्या तल्याक तांणी या अल्या केसींत वडून घाला काल न्ही म्हळ्यार थंय आमचें चळवळ लेमिना इंडस्ट्रीज ताच्या विरोध आसलें सो ताणें काल गेलां कोणें हेगडेन ताच्या बापायक सांगून तो स्पीकर आसलो हय सांगून म्हजेर एक फायल तयार केल्या हो म्हाका फायल दाखयता अरे ये देव मोठें फायल तयार केलां साहेब तुज्या विरोध आनी तूं थंय सुटूंक हा घेतो या म्हणून हांवें म्हणलें वय तुमी जर तर सत आनी नीत पळयतात जाल्यार हांवें सुटाच येता तूं म्हणे आनी तुका कांय सत ना म्हळें हांवें सड्ड म्हळ्यार काले गेलां कामागारा खातीर हांव झुजलां म्हजें सोडून हांव बँकांत काम करतां तें सोडून हांव कामागारा खातीर झुजलां पूण म्हजी चूक जाल्या आनी म्हजे हक्क म्हळें तुमी कशें आड येतात पळयता म्हळें नाका साहेब हांव सांबाळटा म्हणालो ताका म्हजेर अभिमान केलो म्हळ्यार ताणें म्हाका हांवें MC करच्यांनी पळयलो एकलो म्हणटा न्ही परच्या प्रोग्राम वेळार ड्रम बरोबर डॉनी म्हणटा तूं एक इंग्लिशांत MC केल्या तुज्या मुखार रावल्ले कोण म्हणटा त्या विशयान हांव उलोवंक आसलो हय तशें ताणें हांवें MC करचें पळयलां तेका तो इतलो इम्प्रेस जाल्लो हांवें कशें अंतू पडचें म्हणून ताचें पूण आमी सांबाळटा म्हणलो आनी मागीर ताणें त्या गांवकाराक समजयलें ना तांणी अट्टूच्या रागान एक फायल केला पूण तूं सत ना तूं म्हजेर सोड आय टेक द रिस्क म्हणलो ताणें ताका वॉर्निंग दिलें म्हळ्यार चिल्लर केस न्ही आनी वयरतान आयल्या देखून सांबाळ म्हणलो जायत म्हणलो तशें म्हाका सोडलो तांणी ताच्या पयलें हांव बँकांत काम करतालो आनी म्हजे वळखीचे म्हाका MC करूंक आपोवन व्हरताले म्हळ्यार येजे म्हणून कड्डाई बँकांत काम करतना वय हांवें म्हणलें म्हाका रजा ना सायबा तूं रजा घालना घेनातल्यार म्हाका उडास आजुनी एकलो कॅनरा बँकांत म्हजो क्लासमेट कॅनरा बँकांत ऑफिसर हांव कर्नाटका बँकांत क्लर्क कळ्ळें न्ही वायला तुवेंच येजे तुवेंच करीजे हांवें म्हणलें तशें कांय ना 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 आमकां दुसरो कोणी नाका जाल्यार दुसरें सोदा म्हाका रजा ना आनी रजा गेल्यार म्हणजे काम वता कोण जबाबदार म्हूण ना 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 कशें म्हणे कोणी येजे म्हणून त्या दीस हांवें निश्चय केलो हे आमकां धर्माक उलयतात त्या वेळार MCक येवन सवयचो कर्स ना हांवें सूट घालून वचाचे ते ड्राय क्लिनिंगाचे ते पुरो लॅक ना आमी बँक जावन वयताले हांव डॉम्बोस्को हातूं कॅथलीक क्लबांत काजारां जातालीं हें सादारण खंयच्या धाकड्यांत 64 65 ना 60 71 71 72 73 70s त्या वेळार MC म्हणलें कॉन्सेप्ट आसलें बाब MC म्हूण आसले म्हजे बरी थोडे सेवा दिताले थोडे पयशे घेताले पूण ताका कमर्शियल रूप नासलें बिलकूल नासलें ताका कमर्शियल रूप दिल्लेंच हांवें म्हज्या खातीर न्ही आज म्हळ्यार म्हज्या नांवान हे पुरो जोडटात एकलोय म्हजो उडास काडना सगळे 25,000 30,000 तेंच म्हणटा हांव ताच्या 71 टू त्या अवधीर आनी पुरो MC आसचें म्हळ्यार आमकां गुतूं नासलें ना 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 हांव रेगुलर MC करतालो रेगुलर MC ते इंग्लिशान कोंकणीन म्हाका तितली सोडाळे नातली वय वय आनी देखून इंग्लिशांत MC करतालो आमचे ना तूं एकलोच आसलो की म्हण वय आसलो तो एक आनी एकलो मोहन मिनेझस म्हणून एकलो आसलो बलमाटा पेट्रोल पंका कडेन तशें घर आतां कॅनडा मागीर एक दोग ते प्रयत्न करताले आनी वो मनोहर पायस तो
म्हजेंत स्क्रिप्ट काडून तेन्च उलयतालो. हम्म. देखून मस्ताना म्हजे कडेन येवन म्हणटाली काल्याक ताका तूं सोडटाय म्हणून. हांवें काल्याक करी येता. ताका दुसरी उतरां मेळनातली. देखून म्हजेंच स्क्रिप्ट ना तुज्या नांवान जाल्यार तो जाल्यार करतलो. आतां तो हांव चिंतना खंय तोय कॅनडा आसा तो दिसता. कॅनडा आसा. वय वय. वय आयला राजेर आयला. हं, हं. सो हांवें काल्याक गेलें. सोंसचें सड जालें म्हाका जायना म्हणलें. हे निमाणें ह्या म्हज्या कॅनरा बँकाच्या इश्टान इश्ट म्हणून कश्ट हम्म. कित्याक म्हणून तांणी कल इश्ट ताका दाखोवना जिवितांत. हम्म. आमकां मात्र वापरला. वापरला. हांवें मिटिंगाक पयलें म्हज्या घरा. हम्म. त्या मिटिंगांत त्या वेळाचे MC एक 8-10 जाण आयले. हम्म. मागीर म्हाका कळ्ळें हे पुरा चार्ज करताले. हम्म. हम्म. आमी पुरा चार्ज करनातले. हम्म. देखून हांवें म्हणलें हें सारकें ना. हर एकाक मनीस पयशे दिता आनी सेवा घेता आनी आमी खाल्या धर्माकरीची कांय उणें खर्च करनात. देखून आमी चार्ज करचे म्हणून एक निशेव केलो आनी पेपराक घालया म्हण जालें. पेपराक घालें. आमी एक MC असोसिएशन केलां. हम्म. आनी कोणीय MCची सेवा जाय जाल्यार आमच्या कडेन एप्रोच जायचे आनी हर एकाक एक चार्ज म्हूण आसा. हम्म. चार्ज दिवचे आनी फक्त चार्ज दिवन घेवचें म्हणून. हम्म. चली 1-2 मिटिंगां जालीं. हम्म. मागीर आमच्यान एक सिस्टम जायचें म्हूण जालें. एक ल्हान अमावंट एसोसिएशनाक मेळाचें म्हणून. पूण कोणें दिल्लें ना. पूण चार्ज करूं सुरू केलें. सुरू केलें. हम्म. सगळ्यान सुरू केलें आनी चार्ज म्हळ्यार खंयच्या नमुन्याचे चार्ज. हम्म. आतां आयकात हांव तर आमी कितले चार्ज करचे आहले. त्या वेळार तुमी सुरू केल्ले चार्जीस म्हळ्यार तुमी सुरू केल्ल्या सुरवेर कितले चार्जीस करून सुरू केल्ले? कितले 2000-3000 इतलेच. त्या वेळार 3000 केला ती बाप उडास आहे तुका सामान? ना उडास ना कित्याक ना म्हळ्यार 2-3 आसचे ना. म्हज्या बीट ग्रुपाकच 2,500 हांव चार्ज करता. वय वय. ना बाय MCक तितले करून साधना त्या बीट वेळार. ग्रुप म्हज्या बीट ग्रुपांत आसले खंयचे उस्ताद वय. 2,500 चार्ज करता. वय तितलेंच. खाली MCक तितले आसचे ना उणे आसले वय म्हाका उडास ना कित्याक म्हळ्यार पयशांचे लेखा बारी पाटी. पूण आतां MCचे चार्ज खंय पावल्या म्हणल्यार आमी तो आनी एक एपिसोड त्या विशयी चर्चा नाका. वय वय. जावन दी. MCक एक काय म्हणटात ते एक वृत्ती म्हणलें एक दाखोवन दिलें तुवें. वय वय वय. ते मात्र मस्तानी उडास दवरूं ना पूण तांणी एक MC असोसिएशन म्हणून केल्लें. हम्म. त्या मिटिंगाक म्हाका आपयलो. हम्म. हांवें ते शिदा सांगलें हम्म. अळे हे सगळं कारण हांव हम्म. म्हणून मागीर तांकां समजालें वय म्हणून. ताच्या उपरांत जाल्यार तुज्या मुखल्या एपिसोडांनी जाल्यार तुवें MCक तरबेती दिवचे खबर कार्यक्रम म्हणून हाडले ते मुखार उलय आमी त्या विशयान. बँकाची नोकरी मागीर तुवें सोडली? सोडली म्हणच्या की म्हाका ताणें काडलो. वय काडलो हें म्हळ्यार प्रामाणीकपण. हें प्रामाणीकपण. कित्याक म्हळ्यार मस्त पटी जाता कालें म्हळ्यार आउट ऑफ द टॉपीक मस्त पटी आमी उलयतना हांवें काम सोडून आयलो. म्हाका परत्याक आपयलां वसाना न्ही जावन कामांत काडलो आसता. वय म्हाका काडलो म्हूण सांगतले मनीस. ना ना म्हाका म्हळ्यार हांवें तांकां तशें काडच्या बरी हें केलां प्रेशरायज केलां. कळ्ळें न्ही. लय बाब बस 1 मिनीट. म्हाका तले थोडे हे मेळ्ळे कोण मॅनेजर्स मेळ्ळे काडीचेच म्हणून मतीन जालें. तांचे कडेन गलाटो सुरू केलो हांवें. सो गलाटो केलो म्हणून मागीर डिजओबिडियन्स आपात म्हणून तांणी हाका आपयलो एन्क्वायरीक आपयलो. हांव वचूना कित्याक म्हळ्यार म्हाका नोटीस दितना 2 जाण पुलीस आले. हांव म्हळ्यार आतां तुमी एन्क्वायरी पुलीस नासतना करतात की. देखून म्हाका प्रॉमीस करा की पुलीस आसचे ना म्हणून ते जाल्यार हांव एन्क्वायरी. तांणी करूं ना वचूना. लोक पडनाका. तशें तांकां सुलभ जालें म्हाका काडूंक. म्हजें रेजिस्टन्स ना. एक्सपर्ट. पूण म्हाका फिकीर नासली त्या विशयान. मागीर काल जालें म्हजें इल्लेशें लोन आलें न्ही भांगाराचें आनी म्हज्या स्कुटराचें. तांणी म्हाका नोटीस धाडलो
बुरीजे म्हणून म्हळें स्कूटर हळें थंय रुका कर्नाटका बँका मुखार आंब्या रुका त्या आंब्या रुका घुमखाळ येता म्हळें जावं तशें बेजार नासतना सोडून आयलो म्हळ्यार जाय म्हूण कणखणलें हांवें अशें न्ही की म्हाका तांकां अवकाश दिवन ते काडूंक तयार जाल्ले तूं सोडूंक तयार जाल्लो वय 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 हांव केदोळाक सोडूंक तयार वय दोनी सायडीन वय ताच्या उपरांत लाल सलाम वय लाल सलाम ताच्या मदें आसलें न्ही म्हळ्यार लाल सलाम आसलें जाल्यार एका वेवस्थेचो भाग जावन आसतना सिस्टमा भितर आसतना लाल सलाम वय पूण मागीर सगळें संपूर्ण स्वातंत्र्य कळ्ळें तुका सांगता हांव म्हाका पयलें अपॉयंटमेंट हांगा मेळ्ळें कारकळ वय त्या वेळार सुब्बप्पय्या म्हणून एकलो पाप शिकपी मनीस ताका तांणी अपॉयंट केल्लो एज PRO कर्नाटका भागांत पयले फावटी ताजो PRO म्हूण ना हो मनीस म्हजें इंग्लीश आयकून कंगाल कळ्ळें न्ही ताणें म्हाका कारकोळ पयलें अपॉयंटमेंट दिलें थंय हांव ट्रेनी जावन आसतना आमचो एक युनियनाचे कॉल फॉर आयलें आमी खंयच्याय एका विशयाचेर धर्ना करीचें म्हणून हांव मुखार सगळो अभ्यास सगळे म्हणाले साहेब तूं परमनंट जावन नाही प्रोबेशनर आसतना वय प्रोबेशन नाही ट्रेनिंग आं 5 म्हयने ट्रेनिंग 6 म्हयने प्रोबेशन पुरो आसलें पूण हांवें तें प्रगुमानूच करूं ना हांव उडलो ते चळवळ्यांत तशें त्या दाळाच म्हाका तांणी एसिस्टंट ट्रेजरर ऑफ द युनियन केला म्हजें स्पिरीट पळोवन आनी त्या वेळार विजय बँक आनी कर्नाटका बँका मदें युनियन रायवलरी जाल्लें तशें एक दीस ते आयले मोर्चारच आयले आमकां मारूंक वचूं म्हणून सो पयलीं भायर रावन तांचे कडेन झुजलो हांव फोकस आनी जण अडले तो जेप्पसो एक कोण पेट्टिस्ट आलो ताका अडयलो तांतलो एकलो जावंक बारीक कळ्ळें न्ही आनसो कोण कोत्ताय सद्दानाचो भाऊ सुधीर सुधीर झंडा गाण्यान पयलो हो सीदा रोड उतरून गेलो ताका धरले आनी खंयच्यान अमण्यार सकयल घालो शेवटेलो म्हूण ना कळ्ळें न्ही सो तल्या गलाट्यान ते हांव कांय फाटीं रावूं ना आमी त्या विशयान मुखार उरले बाब या ताच्या मदें हांगा लुई बाबाचो सांगाता वय लुई बाब अचानक म्हणले वरी येवन आमकां मेळ्ळो खुशी जाली लुई बाबा विशयांतले 1-2 गणितां तुजी बरीं आसात लुई बाबा मागीर मेळना तो वेता तो बिजी आसा न्ही लुई बाबा विशय म्हळ्यार तो सगळो एपिसोड मागीर उलोवंक आसा आमी सेकंड पार्टांत पूण लुई बाबाच्या विशयांतले 1-2 गणितां तुवें लुई बाबा आनी तुका आयिल्लेशें पयलीं सुरवेर येयल्लेशें वय तो म्हळ्यार इगर्जेच्या चटवटिकेंत मुखार आसलो तशें उडास आसा म्हाका आमी खंयच्याय अभ्यासान आसल्या त्या दळा थोडे भुरगे थंयचे वालेन्शियाचे आमकां उपाद करताले हांव ताजे हटूक लड्याक रावलो त्या भुरग्यां हटूक वावरलो लुई बाबा आहलो वय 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 तो हिपोक्रीच रोशनी नाल्यात अभ्यास तशें सुरवेर आमचो संपर्क असो पूण लुई वळखतालो म्हाका वळखतालो म्हळ्यार म्हजी छाती म्हजी कालेती देखून वालेन्शिया हॉल बांदतना पयले फावटी तो म्हजे कडेन आयलो नालो एक तुजो शो करया कलेक्शन जायचें म्हणून देखून हांवें ताका सूचन दिलें म्हजे एकल्याचो शो बदलाक आमी सगळ्यांक घट्ट केल्या आनी शो करया म्हणून तें बारी रुसलें ताका कित्याक म्हळ्यार तोय तसोच चिल्लर मनीस न्ही वय ते जाणा आमी हय देखून ताणें तो धरलो आनी मागीर सुरू ताचें काम
म्हजें काम मुण्याताचें काम चड आनी विल्फीच्या ग्रुपाक एक बांदून गेल्ली रीत पळयल्यार पूण आनी बुदवंत काय करशिल्ली हो आयडिया फॅक्टरी आमची हय नोटीस पयलेच प्रिंट केलें कित्याक म्हळ्यार एक पिडीच्यानी जायत म्हणलें दुसऱ्या दिसा प्लेट चेंज कळ्ळें न्ही सो दुसऱ्या दिसा भितर आनी नोटीस प्रिंट करून दाखयलें हाडें आमी वांटून जालां जालां हय कळ्ळें न्ही आनी तुमची जबाबदारी म्हणून मागीर लोय बाबा कशें जाता म्हण सुचान आसलें पयल्यान वय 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 तो मनशाक वळखता आनी ताका पारखूंक कळटा सगळी हिस्ट्री वाचीचें म्हणना तशें तांकां बांदून गेलो तशें आमी तर प्रेमाक आनी बबिता धाडटा जालें जायत धाडा कोणाक पूण जायचे प्रतिनिधित्व जायचे सगळ्यांक त्या वेळार संगीत करताल्या सगळ्यांक ह्या रेमाकी संगीतोत्सव पयल्या फावटी एक कंबायंड एफर्ट जावचे त्या एफर्टान तांचो विरोध स्पॉन्सरशीप कॉन्सेप्ट काडल्या आं स्पॉन्सरशीप हाडचें एका पदाक ₹500 स्पॉन्सर खंयच्या दिसान बाबा 1986 81 82 86 सर आनी 4.5 वर्सां पयलीं पूण त्या वेळार आमी सगळ्यांक वळखले आं समा कोण कसो संवसाराक एक हें दाखयतात पूण करचें विरोध आपुणूच व्हड दुसऱ्यांक लग्गी खाणेवंक तयार नात सांगाता काम करूंक तयार नात तली एक खंयच्या कॉजाक जाल्यार हय हय देखून मस्तान विचारलें तुका कली दुस्मान काय ताजे कडेन म्हणजे कडेन म्हाका कांय दुस्मान काय ना पूण एक कलाकार म्हळ्या उपरांत कलेक प्रोत्साहन दिवचे आनी दुसऱ्यांकी सांगाता खाण्याचें न्ही ताच्या पयले म्हाका इल्लो राग आसतलो तांचेर हांव रंगतरंग गीत माळा म्हणून हांवें एक ग्रूप सुरू केलो पारडेला तांचे कडेन आसतना तें बंद पडटाना हांवें एक लेटर बरयलें विल्फीक आतां हांव खाली आसा म्हजी सेवा जाय जाल्यार सांगा हांव येता ताका हाय ना हूंय ना जाप ना पळय तांकां स्पश्ट जालें की तांकां आमच्या तले नाकात म्हणून फुकत दुसऱ्या रितीन तांणी दाखयलो म्हजी बायल तांच्या सुरवेच्या अरे बाब लोय बाब मुखार येता या लोय बाब देव बरें करूं आमच्या सांगाता मेळिल्ला बी हांव चिंता म्हळें जरीक बाबाची लेगसी ते मुखार सुनचें म्हटलें मी सांग तुज्या खांद्यारच आसतलें आतां आसा येदोळस आसा मुखार म्हाका दोग जाण लागशिल्ले सांगाती एकलो आशिल्लो लॉरेन्स पिंटो हय तो ट्रेड युनियन मुवमेंटान म्हजो सांगाती आहलो मागीर तो माणसाबानाकी आयलो आनी एकलो लुई हय त्या दिसतावन आज म्हणसर तें आमी जाणां हय हय ताणें म्हाका सोडून गेलो ना आमी संस्था बांदलो तूं पयली बरी कामां करची कामां मुंदरसन वचा जेवणान आनी इतल्या वर्सांचे तूं आमची वाडवळ पुलीस जाला हय हय त्या विशयान खंत करची गरज ना चिंता हांव तुमी आमच्या फाटल्यान आसात तले आमी करूंक हय चिंता बरें लोय बाब आमी तयार करीचे पडटा म्हळ्यार एका फाटल्यान एकल्या तयार करीचे पडटा संस्थे उराजे संस्थे आडवो नजो कित्याक म्हळ्यार चिंता हांव चिंता रे बाबाचें चिंता तूं लक्षणां वळखता आनी तुका तें तुवें मिसांव तें दोळच करते आसाय तूं तुज्या मुखल्यानी आनी कोण तुज्या उपरांत जाल्यार कोण म्हळ्यार तुज्या फाटल्यान काय प्रोबेशनर म्हणले बरें कोण येतले माणसाबान हर विशय अशेंच कित्याक म्हळ्यार तूं एक बरो उद्देशान बरें चिंतून त्या काळाक सरी जावन संगती करताय त्यो तश्यो वातावरण तशेंच उरता म्हणून सांगूंक जाय चिंता बी तशें उरता म्हणून जायना आनी आमी खाली एक विशयार मात ना आमी ताका जाय जाल्यार समग्र वातावरण जावन निर्माण केलां जाल्ली गरज जावन दी आनी खंयचेय पळया इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी असल्यो पुरो संगती पुरो आमी करून येता वाडते आसा आनी तशें जाल्ल्यान सद्याक
डाऊनफॉल ना डाऊनफॉल जावंक जायना जावन नजो जावचे ना जावना मागीर मुख काळ कोणाच्या हातान ना आता मुख काळ बरो म्हणजे तो आमी धैर्यान करता दैरान करचे हय आता आमचे प्राय आमी व्हडली गण्य करना अरे बाबाची वाडली म्हजी वाडटा तुजी वाडटा सगळ्यांचे वाटतं हय कळ्ळें ना आमकां आतां पावले आमचे दीस लागीं येयले म्हणून आमी काम म्हणून करची ते जालना आमी आमच्या फोर्सार करचे तांकां इतले फाटल्यान कोणा एकला तयार आहे करची आणि आमचे मेन गरजेचे विषय काय विक्टोरी का पे घडी या खऱ्यान गरजे हय खरेपण आपलं आमच्या इतल्या तेंपान जर तर आमी ह्या पावंडा पावला जाल्यार हय खरेपण तांतूं कॉम्प्रोमायज तांचो कॉम्प्रोमायज ना आणि उद्देश स्पश्ट आनी आमकां तेंचो नांव प्रेरणा जायचे आणि घालें जायचे म्हणून तले गजालीत नांत आमचे वाटारे गोल टू बी अचिव्ड आमी तुमकां पळोवन आमी मेटां काडचे आसा ते बरें संतोश सुकल्यार सांगा ना तुमी आमकां सदां प्रेरणा जावन उरतल्यात अशें तर मुखार या लुई बाब खंडीत सकट बरें जावन दी हय हय वेळ लवण पण जाल्यार खंडीत जावन या मोग मेळपा जातलें येस तें बरें करूं लुई बाब अरे बाबा सांगलें आज अशें आसा म्हणजे ग्राउंड वय वय बरें वय देव बरें कर देव बरें कर वय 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 हय रे बाब ताच्या उपरांत गजाली मुखार सावन येताना आमचे अत्यंत लाल सलामाचो विशय लाल सलाम कम्युनिस्ट मुवमेंट चळवळ ती निरंतर चलोवन आयल्या विशेश जावन तुजेर एक आरोप केदाळे लोकांनी ह्या आमच्या सो कॉल्ड कितें म्हणटात भावार्थी सारको शब्द गे हय एरिक ओझारियो स्थापीत वेवस्थेक विरोध आमच्या पातयणीक विरोध दुबावना एंटी एस्टॅब्लिशमेंट दुबावना हय आनी आमच्या समर्थीकत विरोध आमच्या धार्मिकांक विरोध म्हणल्यार एक आरोप केदाळे आसा विशेश जावन फादर मुल्लार्साची जोडींग घडिता हय त्या फादर मुल्लर सांगताय आमी थंय वयर आंजा आपले हय आंजाच्या हातांत रेड फ्लॅग दिला मेडे आदी मेडे म्हळ्यार आमी तो प्रशांत काडटाले हांव तांबडो बोवटो काण्यान कांगनाडी तावन हंपन काडटा आनी फाटी आनी 150-200 लोक आमच्या सांगात आसतालो या फादर मुल्लर्स हांवें एक 3-4 फावटी बंद केलां 3 दिसांक अशें कित्याक म्हळ्यार पापाच्या कामागारांक तुवें दूद सोरलें म्हणून फ्रिजांतावन दूद काडलें दूद काडलें हय आनी एक बटाटो सोरलो की हय एक बटाटो हय क्रिसमसाच्या आदल्या राती आदल्या दिसा जिप्प कंपाउंडान ती आसा व्यस्ती आसली तिणें एक बटाटो सोरलो म्हणून तुका धरन फाल्यां तो येनाका म्हणून हांवें म्हज्या सत्यान कित्याक म्हळ्यार हांव भारी भोवडती तिका सांगलें हाळें आज क्रिसमसाची रात देखून साक्रिस्ती तावन अल्तारी वेच्या पयलें तुज्या पांयां पड आनी चूक ओपून घे कळ्ळें न्ही आनी बक्षी म्हणून तिणें म्हजें आयकून तशेंच केलें साक्रिस्ती तावन तो न्हेसून अल्तारी वेच्या पयलें मोदें पांयां पडली चल बोस फाल्यां सकाळीं ये पुरो सामोकार या म्हणलो मनीस बरो मनीस तो पूण पिवडो जेकब लो पदरी डायसिसान गे आमच्या देशीचो वय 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 दुसऱ्या दिसा येताना ताणें बस म्हणालो आनी क्लर्काक आपोवन तें टायप केलें हाड म्हणालो टायप केला घालें हांवें चूक केल्या म्हाका माफ करा आनी तुमी दिल्ली शिक्षा हांव घेता म्हणून ती पाप हांवें तिका पयल्यान सांगलें खंयच्याय दस्खत घालूंक वचनाका ती जावन आयली अशें अशें म्हणटा नाका म्हळें दस्खत घालनाका घाल जाता पळय हांव तशें त्या दिसा जावन 3 दीस बंद फादर मुल्लर्स कळ्ळें न्ही आनी त्या धरणा वेळार म्हाका चाफरा मेळ्ळो कित्याक म्हळ्यार आमकां सिंपथायज करतालो कोणी नातलो क्रिस्तांव कोणी ना कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांनी म्हणचें तो पाद्री विरोध
हांगा हें करतात आनी आस्पत्रेंत गलाटा करता म्हणून वय मनशांक थंय मर्याद ना जाल्यार मागीर गलाटा करनासतना म्हळ्यार आजुनूय हांव सांगून आसा डायलिसीस सेंटरांत तुमकां आतां पे स्केल कितें मेळटा पळय हांव कारण हांवें हांगा झुजिल्ल्यान ती पे स्केल मेळ्ळ्या तुमकां नातल्यार तेंच बिकेचे घालून दितात आनी मुसूम बी दिवन घरा वच म्हणटात तली परिस्थिती आसली ती तशें मस्त झुजले आमी आनी मस्त गजाली जाल्यात सिस्टराची वेली व्हडल्या एकली हरामी सिस्टर आली थंय कार रावंड अप घालून तेजें वेल आनी वोंड कामागार कांय चिल्लर नातले एक पुटीच्याक चार्ज जाल्यार मागीर चार्जीस जाले ते हांव भायर बसतालो धरनाक कित्याक वय च्या आनी खावंक रे आडे इसारोंक ना तूं वय आड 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 ओके तशें फादर मुल्लो सांत मस्त झूज म्हणचे पडले आमी आनी त्या मागीर त्या स्त्रीचे घालून जालें बाब स्त्री एक फाटी घेवन येलो आमी सोडच्यार नातले त्या वेळार आतांच्या बरी न्ही आतां आमी पाप दिसता त्या वेळार लाल झंडा म्हळ्यार लाल झंडाच तोले मस्त इन्सिडंट जाल्यात धाकट्या धाकट्या विशयाचेर येनाका म्हणून फुलातोर येनाका म्हणून तशें एका क्रमार अडीचे जाल्यार आमी काम केलो फादर मुल्लस आज एका वेवस्थीत रितीन चलता जाल्यार आमी कारण आमकां लोकल म्हणून तशें फादर मुल्लस जेपू वर्कशॉप आनी ताच्या मदें सिस्टराचें एक शिवणेचें हें आसलें शिवणेचें केंद्र ते क्लास म्हणटाले म्हजी बाई थंय काम करताली 4 आण्याक गे 8 आण्याक कोण येवली बाय ती आयली आमचे वाटो आनी तांणी म्हळें आमकांय तुवें न्याय करून दिवचें म्हणून जायत म्हळें आनी एक शेनवारा सांजेर आमची मागणी घालून सिस्टरा कडेन गेले हांव थंय तांणी तांच्या पार्लरांत सेट केल्लें हांव आनी म्हज्या सांगात शिवणेची ती एक तेगा बायल मनशां तातूंत एक वो आपले ट्रम्पेट प्लेयर आमचो प्रज्वल फ्रंटेर हय ताची आवय एक बबिताची आवय सिलूबाई इम्प्रो फायटर्स ती बसली म्हज्या वाटूक आनी सुरू केलें उलोवंक आनी गजालींतल्यान दुसऱ्याच गजालीक गेली हांवें म्हळें ना स्टीक टू द पॉयंट थंय मदर कॅरोलिना म्हणून एकली इटालियन मादर आसली पण तरी माद्रच न्ही सो तांणी चुकोवंकूच पडोवचें खंयचेय आमी उलयलें खाणाक घेनात मुतीक घेनात हांवें म्हळें आळे तुमी आमचे कडेन खेळ करनाकात until you settle this issue I'm not going to get up from here तशें 3 दीस बसलो त्या पार्लरांत मागीर निमाणें तांणी लेबर ऑफिसराक आपण हाडलो ताणें घालें म्हळें अळे हांगा बसून कांय फायदो ना तुमी म्हज्या ऑफिसाक या आमी एक मिटींग करून तें कन्सलेशन करया म्हणून म्हळें जायत म्हणून 3 दीस सिस्टराच्या चापलान तूं पार्लरांत आनी हर एका सांजेर फादर मुल्लसाचे कामागार जेप्पूचे कामागार येवन थंय मागणें सांजेचें मागणें आमचें थंय चॅपला मुखार आनी मागणें शिकूंक हो एजी नोरोना हांगा कुलशेकर आसा तो एकलो न्ही खऱ्या भक्तीन आमी केल्लें तें पुरा ते कॉस्टली रावले तांकां तशें एका तावनान एकाक चर्च इन्स्टिट्युशनान पयलें आमचें काम आनी हर एक कडेन लाल झंडाक कांय उणें ना आमी लाल झंडा घेवनूच काम करताले आनी त्या मदें कितले मे डे आयले त्या मे डेक आमचें पुरशें आसलें हय आतां लाल झंडाय दिसना
ती उमेद येना मनशा कडेन. जप्पो आता आमच्या आस्पत्र्याचे गणितांक कळलें वय वाचिल्लें आसात आनी तुवें विवर दिलोय. पूण सेमिनारीक लागती जाल्ले आनी वर्कशॉपाक लागती जाल्ले या आतां इतल्या वर्सां ताणें जिवंत असो एक इश्यू जप्पूक संबंद जाल्लो मूलगेणीच्या विशांतलो. तांत व्हडलो धोको दिलो म्हाका आतांच्या बिस्पान. तो नवोच आयलो. आयिल्ल्या वेळार आमी ताचे कडेन अपॉयंटमेंट काडून सेमिनरीच्या पार्लरान बसल्या. सगळ्या मुखार ताणें म्हणलें घालें एका म्हयन्या भितर हें सेटल करता हांव म्हणून. हांव उलोवन आयलां. तो वॅटिकन गेल्लो, उलोवन आयलां. ताणें जायत म्हळां. पूण तो सेटल करूंक इतल्या वर्सां जावन आसा तो आमी आयकता. म्हाका त्या विशयान मस्त गुंडायेन त्या विशयान हांव नेणा तरी ताचें ताळमळां बरा परिहार करूंक जायना तितलो व्हड इश्यू की तो. ना, बिलकूल न्ही. बिलकूल न्ही. जाला काला म्हळ्यार तांकां इल्ली सळग्यो मेळ्ळ्या. आमचेच मनीस 10 जाणां सोडून एक एकले वचून ओपन करून येतात. तांकां घर बांदून सोडटा. तांकां पुरो लायसन्स मेळटा, पुरो मेळटा. मागीर निमाणें तातूंत जॉयसाच्या बोवाची धूव तें मस्कट आसा. ताणें ताच्या घरा फाटल्यान जागो आहलो थंय घर बांदलें. रेजिस्टन्स आसलें तांचें, बट जाल्यारय ताणें बांदून सोडलें. म्हणटाना मागीर हांव निराश जालो. ही आमचीच मनशां आमकां विकृत करतात. कित्याक म्हळ्यार ती दुबळीकाय आदीं आसली. हांव पळय पयलें ती दुबळीकाय आतां ना. देखून मनशांक हांवें उलयलें समजना. हांवें कितली मिटिंगां केल्या त्या क्लबा भितर. सादारण हप्त्याक एक मिटींग म्हणल्यार बरें केलां आनी घंटा घटल्यार उलयलां. आनी तांकां सांगचें पुरो सांगलां. हांवें म्हळें पयले आमचे दुस्मान कोण, आमचे इश्ट कोण म्हूण आमी वळखाचे. त्या दळा मात्र आमकां कसलोय परिहार मेळूंक सादी आसा. म्हाका आयकतली गत ना. ते मिटिंगार घट्ट रावतात आनी वय वय म्हणटात, तकली हलयतात. पूण घरा वचून करचें दुसरेंच. हांवें म्हळ्यार हांकां मार पडचे जाल्यार तांच्या धार्मीक आचरणाक मार पडचे. देखून क्रिस्मसाच्या राती आमी इगर्जे जेवचे नाका. आमी ह्या मैदानार आमचें आचरण करया. कुडितार ना. सो तें इल्लेशें चड जालें तांकां. पूण तो विशय कित्याक ताणी आनी कितें जाल्यार तो परिहार कित्याक करिनासतना रावंक कारण कितें तांकां. परिहाराक वांटो आसत जालें, समजलें म्हाका. पूण करिनासतना रावंक कारण कितें आसा बरोबर. एक काल्यार म्हळ्यार अहंकार. कालें करतात पळया म्हणून ती आसा. पूण तांकां पल्ल्यातावन त्या जाग्यार उठोवंक जायना मू. कोणाक आतां उत्तम चिंत्या आतां मूलगेणी जायना, पूण तांकां विकोवंक जायना. तें बरें आसा. पूण तांणी केलें डेवलप करून रावूं येता तो. वय रावूंक सोडना ती. डेवलप करतना अडखळी हाडटात आनी कानून मुखार हाडटात. सो पूण तो व्याजी आनकी चलती आसा दिसता न्ही. बिलकूल बिलकूल. आतां तातूंत 2 जाण आजुनी रेकॉर्ड कलेक्ट करतात. तांकां हांवें सांगलें हाळे बेश्टे रेकॉर्ड कलेक्ट करून जावचें कांय ना. असो उपयोग करा. तो वलेरीन टेक्सेरा आनी विक्टर पायस म्हणून ते दोगी हांगा कामागार आसले. काम बरें करतात. पूण हाज्या उपरांत कितें तें मॅट काडा. तें तयार नात. आतां निमाणें हांवेंच तांकां बरोवन दिवचें पडलें की तुमी इतलो तेंप उलयलो, समजोवचे प्रयत्न केले, तुमी आयकले नात. आनी तुमचे वांगडा रावून कांय फायदो ना म्हाका दिसता. कित्याक मागीर तुमी तेत मेळ्ळ्यांत उपेले बरी दिसता. पूण म्हाका दुकोर जावंक नाका. देखून हांव भायर उरतां म्हळें. तो पॉयंट धरलो ताणें. आमकां दुकोर म्हळें
तांणी म्हळ्यार तेंच थोडे इंट्रस्टेड लिडर्स आहात आमकां दुकोर म्हळें आमकां इन्सल्ट केलो चल हांव भायर उरलो कित्याक म्हळ्यार फायदोच ना म्हूण बगलें म्हाका आतां जाल्यार तेंच काल गिपोर कोणी सरतलो तुवें तो बूक हाका डेडिकेट केला जिप्पूच्या लोकांक आतां करता गे म्हणून हांवें म्हळें आतां करचें जाल्यार हांवें 2 पिडी चिंतचें पडटा जिप्पूचो लोक ना म्हज्या मतीन जिप्पूचो लोक आतां ना आतां हर एक मनीस तांचे स्वार्थ पळोवच्यार आसात देखून म्हज्या तल्यांचे तांकां गरज ना तांकां पाद्रीच जाय देखून पाद्रीच्या पांयां पडोवंक तयार कालेन सांगलें करूंक तयार मुखार शिया म्हळें ते सेमिनरी घेवच्या वाटेर एक बारीक गंभीर घडीत जाल्लें नन्सियोक तुवें सांगिल्लें बापरे वय म्हळ्यार अळे जिप्पू कंपाऊंड हय 4 गेटी ह्या पंथांतावन त्या पंथा मुसर वाट आसली नंदीगुड्डा तावन सिल्वर रोड म्हणसर मदें वाट नंदीगुड्डा जावन सिल्वर रोड त्या पंथांतावन ह्या पंथा हे माद्री निकालें गेलें पयले तांच्या कॉवेंताच्या मुखार आसल्या वाटेक गेट केली आमी तें सांगलें हें ना सारकें ना काडिचें म्हणून काडलें म्हण्या तात्कालीक मागीर पाद्रीनी सेमिनरीच्या बगलेन दोरो गेलो वाटेकच हांवें दिसा उजवाडाक एक आयतारा सकाळीं एक 200 लोकांक जमोवन खणून काडलो काडून उडयलो त्या वेळार एमर्जन्सी घेवन चिंता तशें तांकां धैर्य जालें पुलीस येतले अडयतले म्हणजे आनी केस गेली केस मस्त गेले आतां चोड्या दोरो खणून उडयलो आमी मागीर कोर्टान केस जाली पूण कोर्टान केस तांणी आमकां कांय तंतू बरें उलयलें ना सांगलें ना जजान पाद्रीन सांगलें सत म्हणलें उखल धरलें आमकां आमची केस काडून उडयली त्या वेळार म्हज्या सांगाता एक दृढ मनीस आसलो म्हळ्यार हे प्रज्वल असो बापय जर्याब तो एक विचित्र मनीस ताच्यात हांवें प्रेरण जोडलां काड आसले लंब केंस आसले आनी तो बिलकुल पॅन्ट आनी शर्ट घालून नासलो पैजामा आनी कुर्ता जावंक त्या वर्कशॉपान काम ताका हो लोक शिंगाणा म्हणून आपयतालो चिंत्री खेळटा म्हणून पूण हांव जाणा तो कोण म्हणून त्या वेळार युनियनाचें कलेक्शन 4 आणे ते 4 आणे कलेक्ट करूंक तो गेटी मुखार रावतालो बसतालो लोक थोडे घालताले थोडे वताले त्या नमन्यार ताणें काम केलां आनी सोंडी नासलो व्हडलो हें न्ही उलोवपी न्ही पूण हट्टी म्हळ्यार हट्टी सोंडी नासलो तशें जर्याबाच्या प्रेरणेंत आमी थंय मस्त गजाली जाल्यात बोनस असो इश्यू आहलो कोर्टान आहलो आनी एकलो मात आसतालो एकलो मात्र मागीर फादर मुल्लसाच्या हाच्या वेळार धरणा वेळार चाफरातलो मेळ्ळो तो चाफरा तुमी पळोवन आसतले एकदम सादो दिसता सादो आसा कळ्ळें न्ही तो आयिल्लोय कळना गेल्लोय कळना तो येतालो बसतालो पळयतालो ताचें बरोवन घेतालो वतालो
मागीर कळ्ळें ताचो उदेव आनी जिवीत म्हणून 2 पत्रां चलयतालो. तूं बिस्पाचे फोटो घालून साहेब शिरकाला म्हणून शिदो बरयतालो. ताणें बरो प्रोत्साह दिलो आमकां. तो जावं कम्युनिस्ट म्हण न्ही पूण सोशलिस्ट. हांगा बॉम्बे आसतना BAST हातूंत कामार आहलो. जॉर्ज फर्नांडीसाच्या युनियनांत आहलो. तशें तांच्यातून ताचें प्रेरण. च्या फ्रान म्हाका अल्टार ट्रेड युनियन मुवमेंटांतून कोंकणी काडलो. पयलें ताची खाली कॉन्फरन्सीस आसतना कोंकण्याच्या विशयी मागीर उलया बाब. या पूण ते गेटी भितर तो नुन्सियो आयिल्लो तुवें अर्द्यार रावयलें तें तुका विसरलें गे. नुन्सियो आयिल्ल्या वेळार एक घडीत जाल्लें. हांवें बुकान वाचलां तें. हय तें तुज्या कंपाउंडा दोरो घाल्ल्या संगते विशयान गी या फादर मुल्लार्साच्या संगते विशयान. फादर मुल्लार्साच्या संगते विशयान. हय 9 जाणां कामागारांक तांणी सस्पेंड केलो. हय लिडरांक. तांकां हांवें थंय धरनाक बसयलो. कित्याक म्हळ्यार ऑल इंडिया बिशप्स कॉन्फरन्स चलतालें. हांवें थंय मुखार धरनाक बसयलो. थंय रोख आहली. पयलो दीस जालो, दुसरो दीस जालो, तिसरो दीस आनी सद्दां सांजेर हेरां युनियनाची पुराय येतालीं ती जमतालीं आनी हे घोशणा घालतालीं. आनी तें आडावंकू लिपोवंकू फादर मॅन्युअल म्हण आहलो थंय फिरगस पाद्री. ताणें रुखांक स्पिकर बांदून आमचे बोबाट सुरू जाता आनी ताचें म्युजीक पुरो लोक उपराट उरलो. तिसऱ्या दिसा कालें जालें म्हळ्यार आज भितर इकचेंच म्हणून जालें. सोंटे गेंटे पुरो तयार जाले भितर इकचेंच म्हणून. तितल्यार एक काळें मर्सिडीस कार भितर तावन भायर येता. आनी तातूंत येदो व्हडलो एकलो युरोपी बसला. हांवें रावयलें वचून. हांवें म्हळें 3 दीस तो न्ही बायल मनशां पोटाक नासतना वळवळटात. इल्ली म्हणी बिरमत नाय तुमकां. इंग्लिशान आसा. काडल्या उतराक तो शट अप म्हणालो. ताणें शट अप म्हणाय जाल्यार म्हज्या तोंडांतल्यान बास्टर्ड म्हूण आयलेंच. बास्टर्ड म्हळें हांवें. वॉट म्हणालो. बास्टर्ड म्हळें परतून. तितल्यार कार मुखार गेलें. वो पाटी घेवन ताच्या भाशेन इटालियनान म्हाका चवता गाळी. फाटल्यान दिसता आमकां. कार मुखार गेली. पूण त्या राती विशय सेटल जालो. त्या 9 जाणां सस्पेंड केलें, फाटीं हाडलें. ते म्हळ्यार फाटीं हाडलें जाल्यार मागीर ते एक जाण बिस्पायले आमचे कडेन उलोवंक. आनी सेटल करया म्हणलें. जायत म्हळें सेटल करया म्हळें. आमी आसा ताकाच म्हळें. सेटल जायचे म्हणून आसा हांगा. सेटल जाल्या शिवाय उठोवंक उठना हांव म्हळें. तातूंत एकलो वो बनारसचो बिस्प डिसोजा तो हांगा वो आहलो. आल्बर्ट डिसोजा गे. आल्बर्ट न्ही कद्रेसो. कद्रेसो. सेटल करया म्हळें. आमी सेटलमेंटाक तयार आसले. आतां तुमी तयार आसा जाल्यार उलया म्हळें. तर एक काम करा फाल्यां सकाळीं 8 वरार तुमी येजे म्हणून. म्हाका हाच्या पयलींची गजाल गोत्ता. हाच्या पयलीं फादर जॉन फर्नांडीस आनी ते एक जाण आमच्या वाटूक बिस्पाच्या घरा धरनाक रावले म्हणून तांकां बरो सतयलो तांणी. आनी निमाणें तांच्या कडेन बरोवन खाणून राखणाऱ्यांनी फायस केलो. जायत म्हळें. हांवें म्हज्या भाशेन एक 2-4 लायनी फॉर द अनहॅपी इन्सिडेंट दॅट टूक प्लेस ऑन द 3rd day ऑफ द धरना ऑफ. हांगाचे लायट्स घालून सांग रे बाबा. लायट्स घालून सांग.
आता ते गडीत जालें तुवें सांगलें जावन संपूर्ण जावन सांगता हां दुसऱ्या दिसा 8 वरां गेल्या ओके म्हज्या सांगाता लॉरी म्हजो लेफ्टनंट केय बीन वय वावराक वय आसलो वय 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 ती आनी एक एपिसोड आसा ताका कामांतल्यान काडलो केबीन त्या बॉम्ब केसीन हांवें एक 200 जाणांक उट्ट घालून केबीक धाड घालून ताका फाटी काडयलो त्या वेळार चलतालें तें प्रा आतां जावचें ना पूण त्या वेळार केलां तें काम 200 जण उट्ट घालून तांणी तें डेमॉन्स्ट्रेट करून केबी मुखार लॉरीक फाटी काडलो जावं लॉरी म्हजो लेफ्टनंट ह्या तूंय या म्हणलो हांवें एक 4 लायनीचें वेरी न्यूट्रल तयार केल्लें फॉर द अनहॅपी इन्सिडंट आय रिग्रेट म्हणून इतलेंच सो आमी थंय गेल्लेच भायर पार्लर आतां मारिया जयंती आहा कडेन थंय तांचें फर्स्ट पार्लर थंय आपयलो ताच्या उपरांत भितरल्या पार्लराक आपयलो आनी भितरल्या पार्लरांत येताना वो आयलो तो बिशप डिसूजा तो सेक्रेटरी जाले आसलो असो CBCSO आयलो आनी ताणें शर्मा सूर केलें हांवें म्हणलें प्लीज सॉरी हांव तुजें शर्मा आयकूंक येवना कळ्ळें न्ही तुमी काल्याक आपयलो म्हाका वय एपॉलॉजी राव हांवें बरोवन हाडलां पळया म्हणलें ताका बिलकूल समाधान जावना म्हणलो इल्लें रावा हांव भितर वचून येता म्हणलो भितर येयलें तुमी मागीर भायर आयलो आनी अनहॅपी इन्सिडंट म्हूण घाला कावले म्हूण घालूं ना जायत बास्टर्ड म्हूण घालता म्हळें म्हाका काय हरकत ना म्हळें ना डोंट यूज दॅट वर्ड म्हणून फॉर द एब्युजीव लँग्वेज म्हणून बरयलें तेंच करेक्शन केलें दिलें मागीर समाधान जावना मागीर तर बसा इल्लो वेळ येतात म्हणून इल्लो वेळ पळयतना माट पेरेरा ताचें नांव घालें ब्रह्मावर केस आसा प्रायज जाल्या फादरा पळय तो तांचो PRO खाली घालो तो कॅमेरा काडून व्हिडियो कॅमेरा काडून आयला आनी कॅमेराज चिक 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 जाता शिकयता बोध म्हळें सो हांवें तें लेटर दितना तो इंटरनॅशनल उबे रावन वो तो सेक्रेटरी बिस्प बेसांव म्हाका म्हणलो आनी वो म्हजो लॉरी आहा पळय बाप जीव मात ओड हात जोडूंक लागलो आतां ताणें हात जोडल्या उपरांत हांवें हात जोडनासतना रावंक जायना म्हळें हात जोडलें तो म्हणलो डोंट डू दीस टू दी पुअरेस्ट ऑफ द पुअर म्हणून कोण इंटरनॅशनल सांगूंक जाय आसलें वी वूड नेवर डू दीस टू द पुअरेस्ट ऑफ द पुअर दीस वॉज मेंट फॉर यू पीपल म्हणून बट एनीवे आय डीड नॉट ओपन माय माउथ सो जालें ताचें व्हडलें बेसांव जालें तितल्यार जालें न्ही तुमचें म्हळें हांवें एपॉलॉजी लेटर दिता भायर सेमिनारिस्ट फटाके मारतात फटाके फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड कुलो गुंताना वो आयलो फाटल्यान बिशप डिसूजा तो बागलाच्या एका कुशीन हांवाच्या एका कुशीन येदो व्हडलो तो पोट काडून वो म्हाका थंय येवन शर्मा दिता I mean, I told you once, I'm telling you again, I have not come to listen to your preachings. तुम्ही preach मात करतात, you never practice. I practice, I do not preach, but I practice Christianity. That is why I look different from you, man. No, we are all brothers in Christ. तुमच्याच कडे दवरा. Brothers in Christ business. I have lost faith in you, man. I have lost faith, all faith in you.
आनी हांवें एक सांगलें यू रिमेंबर दीस म्हळें मूठ अशें धरून ताच्या मुस्कारा धरलें म्हळें इफ दीस इश्यू गोज आवट तुमी फाल्यां हे पब्लीश केल्यार या फोटे घाल्यार यू नो वॉट आय एम केपेबल ऑफ आय वील शो यू माय कॅपॅसिटी म्हळें सो डोंट ट्राय एंड प्ले वीथ मी म्हळें जागृत करा म्हळें मंगळूरचो बीस पिया इंटरनान सी आसा आनी एक 4-5 बीस पिया जागृत करा म्हळें आयलो भायर येताना गेटी कडेन परतून पटाकी माल्या पटाकी सो हें परत सोंसल्या उपरांत मागीर जाय की आमकां क्रिस्तांव धर्म आमचे फॉरगिवनेस म्हळ्यार हें तांकां बरोवन दिवचे फोटे काडीचे पटाके मारीचे सो नो आय एम नॉट वीथ यू त्या दिसा हांवें डिसायड केलें हांव ना ह्या धर्मांत हाका तुमी धर्म म्हणटा जाल्यार म्हाका आनी ह्या धर्माक कांय संबंद ना सो असले वस्तू इन्सिडेंट्स जाल्यात दीस इज वन प्रॉमिनंट इन्सिडेंट मागीर कोणीक बरयलें एक शब्दान सेटलमेंट जालें म्हणून पूण तुका तो शब्द वापरतना त्या काराच्या भितर आसलो नुन्सियो म्हणल्यार खबर आसली काय नुन्सियो गोत्तू ना पूण एक अंदाज आसा की हय कोणी दुसरोच आयला म्हणून सांग लिडरशिपार आसलो एक बिस्प पूण शब्द हांवें कांय चिंती नासतना ह्या कले म्हणटात कले रिग्रेट आसतना सांगलां आनी आय मीन इट जर तर तो म्हाका शटअप म्हणटा हांव दुबळ्या खातीर इसारता तेजे कडेन इल्लें म्हण बगां तुमकां म्हणटाना तो शटअप म्हणटा म्हाका बास्टर्ड म्हणे आनी आय मेंट एवरी वर्ड ऑफ इट त्या दिसा जावन मागीर तो नाही त्या दीस जावन म्हण न्ही इकाले म्हणटा प्रोसेस इट्स अ प्रोसेस तें प्रोसेस जालें त्या दिसा ते पांयां पडून ताणें माफ मागल्या उपरांत ती हय आनी ताका बरोवन फाल्यां ताणें कामाक येनाका म्हणटाना त्या वेळार कळ्ळें मागीर कळ्ळें फॉरगिवनेस यू आर टॉकिंग अबावट आनी फॉरगिवनेस ना जाल्यार तुज्या रिलिजनान मागीर रिलिजन कळ्ळें फॉरगिवनेस इज विथ कंडिशन्स अनकंडिशनल फॉरगिवनेस ना नाच ना आमकां मात्र गोत्तू तें हय अरे बाब मस्त देव बरें करूं देव बरें करूं तुमकां हय त्यामध्ये कांगनाडे आस्पत्रेत येता न्हू नंदीगडान सर मार्गाच्या ह्या कुशीन त्या कुशीन रुकारलें कॉर्पोरेशन ते काडूंक वयर सरलें हांवें ताका विरोध एकवटायलो 5 वर्सां आड आयलें स्टे हाडून 5 वर्सां स्टे उखल्ली ताणें तक्षण काडून उडयलें 40 3 व्हडले रूख रोग ते स्टे मुखार सूंक जावना बाब ना मुखार सुंजे म्हळ्यार आमी वयल्या कोर्टा हावसाचेर खातन जाला आनी कांय करचें लोक मात म्हाका दुसरो ह्या मनशाका लागीं बरा म्हाका सड्ड पुराय सावन जावची म्हणजे जिविता पयलीं परतून उलयतना त्या वेळा म्हळ्यार एक सकड परत्याक रिकॉल करीत तुवें दुसरा रिकॉल करतना इमोशन्स नासतना रिकॉल करूंक जायना विथ द इमोशन्स सो मेंटली स्ट्रेस जाता आनी उलोवंक सगळ्यात 2 घंटे उलोवचें म्हण सांगल्यार ती पुराय सावन स्टार्ट जाता